खबर कहाँ तो का सुमिया मुझे नाम जसिंता डिसोजा बोरुली उतावन आयला हाँ सदांस तीन वर्ष सांतावन यूट्यूबाचेर तुमचे सगळे जिविताचे जर सगळे ऐकताले आणि गीता गायनाने हाँ सदांस मुझे यूट्यूबाचेर मोबाईलाचेर ऐकताले पण मोबाईलार लहान तुमची तोंडा म्हाका दिसताले पण आज हांव भितर येताना अशें लागले की जेजू हो पाटलो जेजू पळोवन हांव अशें लागलें की सरगाराजान भितर आयल्या आनी तुमकां हांव सगळ्यांक वळखतां तुमी म्हाका वळखा नंतरी हांव तुमकां सगळ्यांक तीन वर्सांतल्यान वळखतां आनी आज म्हाका हें भाग फावो केल्ल्या खातीर हांवें सदांच मागचें आसलें एक दीस म्हाका तुज्या संगता येवन हांगा तुजी स्तुती करूंक फावो कर म्हूण आनी हांव तुमकां सगळ्यांक हांव म्हज्या धन्यान देवाक अर्घां दितां आज तुमच्या संगता म्हाका देवा म्हज्या सोम्या जेजूची महिमा गावंक स्तुती गावंक साक्ष दिवंक फावो केल्ल्या खातीर ताका हांव अर्घां दितां आनी मोरये मायेन देवाची स्तुती गायल्ल्या बरी गायन हांव गावंक आशेतां म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता सोम्यान केल्यांत विचित्रां ताची कृत्यां हांव गातां ताणें केल्यांत विजमितां ताची स्तुती हांव करतां सोम्यान केल्यांत विचित्रां ताची कृत्यां हांव गातां ताणें केल्यांत विजमितां ताची स्तुती हांव करतां म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता सोम्यान विंसलां किरकोळ्यांक ताका जावं सदां गान ताणें विंसलां दुर्बोळ्यांक ताका जावं सदां मान सोम्यान विंसलां किरकोळ्यांक ताका जावं सदां गान ताणें विंसलां दुर्बोळ्यांक ताका जावं सदां मान म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता म्हजो जीव सर्वेस पोराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोशाना वाडता अर्घां तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू.